पावसाच्या उमाळ्याने भरू काळजा आमची तुझे तै उभारू तुका हसून तुका वर्णून गायता एका टाळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. मोगाचनो धरणीर तावनो धग गरमी वयर गेल्याशिवाय वयर तावन पावस सकला देवाना वय मू वय की नाही कोणेंगी म्हळे आज गरम नेंगी पादर गरमी नेंगी पादर घाम येता नेंगी पादर. भावा बहिणीनो आज एकलो वयर गेला देखून आमकां वयर तावन थंडाई वयर तावन आमकां जाय जाल्लें सगळें धाडूंक खुशी व्हरता. कोण वयर गेला? माव सासूमाई तुमचे आवय बापाय न्ही थोडी म्हणटात तूं पयलें वयर वच सायबा वयर वचून येयलें धाड म्हणून पयलें धाडटात न्ही ते गे पळया न्ही पावला म्हणटा जेजू गेला. देखून आनंदाचे मिस्तर आमी नियाळटा आसतना दुसरो मिस्तर कितें म्हणटा सोमी जेजू गुडो सडला सोमी जेजू देड्यां सडला सोमी जेजू सिडी सडला सोमी जेजू सर्गाक चडला खंय सर सर्गाक. देखून आज आमी जेजूचें स्वर्गरोहण सर्गाक सोडून गेल्लें तें घडीत आज आमी नियाळटा मानून घेता आनी ते विश्वासान भावार्थान स्वीकार करता. आनी आज जेजू आमचे वने पयलेंच गेला देखून तोय आमकां एक दीस येतलो आनी आपोवन व्हरतलो म्हणलो भरवसो दवरून आमी जियेता. देखूनच आयच्या वाचपांनी तेंच आमकां आयको मेळटा जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान खंय तावन दुबय तावन जेजू नव्यान येतलो खंय तावन घाटार तावन वय घाटार तावन पयलें बरें कोडयाल घरांक घाटार तावन येताले कित्याक म्हळ्यार हांगाच्या हळल्यांतल्या थोड्यांक घाटार कॉफी तोटांत गे आनी खंयच्या त्या काय म्हणटा चित्तूरल्याच्या तोटांत गे काम मेळटलें न्ही आयला घाटार तावन पयले उडास काडटले जेजू येता खंय तावन सर्गात तावन. देखून भावा बहिणीनो वो भरोसो आमचो घट करया थीर करया आमचे वने पयलें सोडून गेला तो येतलो देवान येतलो तुका आनी म्हाका आमकांय ताचे सवय तो आपोवन व्हरतलो म्हणलो भरोसो दवरून जिवंक खुशी व्हरया आनी देवाच्या उता सत मानलेल्या वरी खंडीत जावन आमचो भरोसो घट जातलो थीर जातलो त्या भरवशान जियेतल्यांक आमकां कितेंच कांयच उणें जावचें ना. आनी जर तर आमच्या दुबावान वो मिस्तर हें सत आमी मानून घेवंक सुकल्या तर सोडून गेल्या सर्गाक पावल्या देवाच्या महिमेन भागीदार जाल्या जेजूक आमी आमचो सोमी सोडवून दार म्हणून स्वीकार करूंक ना तर ताजे लागच्या बक्षाने मागया आनी त्याच बरोबरशान सगळ्यांक सांगाता घेवन जिवंक आमी चलवाल्या या सुकल्या या हेरांचो भावार्थ घट करच्या बदलाक तो आमी आनीकी दंडळयला तर एकामेका लागच्या बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातखी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या.
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदां संपवाक मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. महिमा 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 देवाकू सर्गी आणि शांती संसारी. सर्वस्वरा देवा सगळीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देवास्ता. तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्तोत्रा. सोमिया देवा देवाचे शेडिये, तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसला, आमचे मागे मारून घे. त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. येशू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगळा बापा आदी मागातावन तुवें विंचून काडलेल्या प्रवाद्या मुखांतर आमच्या लागीं उलोवन शेवटीच्या काळार तुज्या पुता मुखांतर उलयलाय आनी सर्गीची वाट तुवें आमकां उक्ती केल्याय. ताका सत म्हणटले आमकां आमचें जिवीत शाश्वीत म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय. तर तुज्या राज्यान तुज्या महिमेंत तुजो पूत जेजू ख्रिस्त सर्गाक सोडून गेल्ल्या भाशेन ताका सत म्हणटले आमकां एक दीस तें भाग तूं फावो कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवें. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 1 वळ 1 तावन 11 पर्यंत. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान ये थियोफिला, जेजून आपले काम सुरू केलें तो वळतावन ताका सर्गार उबान वेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्रात्म्या मरिपात आपणे विंचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्या सोर संगती विशान हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जाला म्हूण सभा रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशान तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते सांगाता मेळयल्ल्या वेळार तांणी जेरुजलेमांतले भायर सर वचनये बगार बापान बसयलेल्या देण्यांची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवण्या विशान म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवावन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी
पवित्र आत्म्याचे स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचे राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुजालेमान, सगळ्या जुदयान आनी सामारियान आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंतपर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबान व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वेतना आनी ते आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले 2 जण एकाच सणे तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उकोन व्हेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गा सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतालो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्विस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमान तुका. ये सर्विस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमान तुका. वर कशी हांव सोबत तुजी गायत सदा हांव स्तुती तुजी. वर कशी हांव सोबत तुजी गायत सदा हांव स्तुती तुजी. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमान तुका. दुसरें वचप एपेस घरांक बरयिल्लें पत्रांतलें अध्याय 1 वळ 17 ते 23 पर्यंत. ह्या पसत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवायेन भरता तो आनी आपलें दर्शन दया करता तो. पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागताव. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसता. देवान तुमकां कसल्या बरवशाक आपयल्यात म्हूण तुमी समजजय. आपले परजेक म्हूण तयार केल्ल्या केद्या वर्ता ग्रेस्कयेच्या दायजांत तुमकां वांटेली केल्यान म्हूण तुमकां कळजय. आपणाचेर बावार्थ दवरतल्यातय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेष्ठ म्हूण तुमी जाणा जायजय. तेंच म्हजें मागणें. हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो आनी सर्गराजांत आपल्या उजव्याक शासनार बसयलो. समेस प्रधानी आनी अधिकाऱ्या पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज चलयता. ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी व्हरती. सर वस्तू ताच्या पांयथळ्या घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचे मस्ताक नेमल्या. ती पवित्र सभा ताचीच कूड सगळे वस्तू सर्व थरांनी संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्य देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र ज्ञान. सोम्या तुसा सर्गी बापासो आयलोय दाको तू मोतासो. सोम्या तुसा जीवितेंसो सर्वांचे प्राण भरसो.
जय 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 धन्य देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया सालुकाचो वांजेल आवस्वर 26 वळो 40 आनी 57 50 आनी 3 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 24 verses 46 to 53. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजसारके तांचे मोतीक ताणे उजवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणे उठोवंक आसा ताच्या नांवान जिनी बदला पासो आनी पातखांच्या बॉक्सान असो संदेश जेरुजलेमांतावन सुरू करन सर परसांक परगट करूंक जाय तुमीच ह्या संगतीक साक्ष म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावच जाय उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो थंय आपले हात उबारन ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारन व्हेलो आनी ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोशान जेरुजलेमाक पाठीं गेले थंय हर एक दीस देवाळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भावा भयणीनो देवान म्हाका ह्या कामाक विसच्या पयलें हांव जायत्या तरणाट्या भुरग्यांक सेमिनारींत कॅम्प चलयतालो म्हळ्यार देवा पावण्याच्या भुरग्यांक सरीसुमार 6 वर्सां कळनासतना आनी त्या दाळा भुरग्यांक तरणाट्यांक आकर्शीत करूंक देवान म्हाका विशेश ध्यान दिल्लें उमिन्यो आनी केदाळ भुरग्यांक उमिन्यो विचारतना भुरगे तितके चुरूक जाताले हांव सांगता पळय विचार पळया कितें म्हणून तशें हांव केदाळ तांकां एक उमेन विचारतालो ती उमेन आज हांव तुमकां विचारता रिडल म्हणटात इंग्लिशान शीत दिवन आयका कोण सांगता पळया न्हिदोनान न्ही वयर सरता पूण देवाना कितें सांग पळया वयर सरता पूण सकला देवाना कोण सांग पळया चिंता वयर सरता पूण सकला देवाना कोण मेल्लो सांगा व्हडल्यान सूर्यो पावला बा संजय रास्तमताने देवताने सडता पण देवाना कोण बा ओ तुम्ही बहुशा कॅम्पात आसल्यात गी म्हणून थोडी म्हणतात प्राय आणि थोडी म्हाका समजाना म्हणून सांगतात ये जी म्हणून सारकें सांगलें वय मू प्राय सडता देवताय प्राय सडता देवताय सांगा ओके सारकें सांगलें तुमी आता परतांनी सरता हांव कितें सकला पडटाना कितें वयर वेता सांगा बळ्या कितें सकला देवताना कितें वयर येता सांगा बळ्या ओ तो दांडटोन पडताना हात वयर येतात काही ताजी कितें सकला पडताना कितें वयर येता सांगा बळ्या
थोडे दीस वचून तुमकां कळटलें कितें गे म्हणून. पावस येताना सत्री, पावस सकला येताना सत्री वयर येता वय मू वसाने गोडो जामिना ते तुमी जमतात की ना. तें कळटा तुमकां वय मू. उमेदीन दिल्यार तुमकां तितके बरें इल्ले कुचिल्लो जातात. आज देखून आज दुसरो उमेन्यो दिया तुमकां आमी, आत्मीक उमेन्यो. कोण वयर गेल्ल्या वरवीं आमी वयर येता. सांगा, जेरी वयर गेल्यार तुमी वयर येता म्हूण चिंती नाका. म्हजो पांय धरून आयल्यार येना तुमी. सांगा. तुजे बरी म्हजे बरी थंय आसलो देवान आयिल्लो मनीस जावन हांगा जियेल्लो आनी कोण पळय वयर गेला तो मात्र परत सकला देवून येतलो. होय मू. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आणि वोळ 14. ऐका, जुवांचो वांजेल अवस्वर 3 आणि वोळ 14 कितें बरयलां ऐका. जॉन 3:14. जशे मोयजेन अरण्यान सरपाक उबारलो तशे मनशा पुताक ओंस उबारूंक जाय. 13वी वळ. सर्गीन तावन देवोन आयिल्लो, सर्गीन तावन देवोन आयिल्लो मनशा शिवाय, मनशा पूत मनीस जाल्लो देवाचो पूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेलो ना. कोणूच सर्गाक सोडून वचोंक ना. कितें समजलें तुमकां. तर तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक कोण व्हरता. तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक कोण व्हरता. सान लॉरेन्स गी, सान फ्रांसीस गी, कोण पळय थंय जावन आयला तोच आमकां थंय आपोवन व्हरता वय मू. हांगा आसल्या पैकी तुमचे पैकी 100 जाणांक तुमी पयले सीदा घालपाक गेल्ले ते. दुबय गेल्ले ते, या कुवेट गेल्ले ते, कटार गेल्ले ते. सांगा म्हाका, बॅरेन गेल्ले ते. पयले एकलो थंय आसलो हांगा आयलो आनी आपोवन व्हेलें वय मू. नांगी नांगी हें बरें समजता. कास मेळ्ळ्यार वय समजलें आमकां. थंय आयिल्लो, थंय तो एकलो आयिल्लो आनी फाटी येताना थंय काम आसा रे येता रे म्हणून आपयल्लें. जायत रे म्हणून हांव गेल्लो, थंय आसल्यान येवन आपोवन येल्लें म्हणून बरें सांगता तुमी वय मू. थंय म्हळ्यार पेरगो दवरला तुमकां, बांदून धरली पुती दवरल्या तुमकां. पूण थंय तो आयिल्लो तांणी ताजे वनी व्हडलो पेरगो दवरला म्हणून आमकां समजना न्ही. आज देवाचे उतार आमकां सांगता. भावा बहिणीनो, आज देवाचे उतार कितें सांगता ऐका. आमचे सांगत आमचे बरी आसोवन आणि संवसाराक येवन सगळें आमकां शिकोवन, सगळी सतां उगडापी करून, आमकां जन्माय दिवन आमच्या वनी पयलें गेला म्हणटा देवाचे उतार. आयच्या पयल्या वाचपांत अपोस्तलांची कृत्यां अवस्वर 1:1 मुखार ऐका. अपोस्तलांची कृत्यां अवस्वर 1:1. म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागांत ये थियोफिला, जेजून आपले काम सुरू केले तवळतावन ताका सर्गार उबान गेलो. जेजून संवसाराक येवन परगटजीनी पवित्र आत्म्याचे देणे आपणायल्या उपरांत जॉर्दान न्हंयत जेन्ना जुवां बाप्तिस्ता लागीं तांणी उदकाचो स्नान घेतलो, उदका वयलो तो वयर आयलो, सर्ग उक्तो जालो, पवित्र आत्मा ताच्या देवान आयलो, पवित्र आत्म्यान तो भरलो आनी 4थ्या वस्वान लुकाच्या आमी वाचता देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा म्हणून तो ताची परगटजीनी सुरू करता. त्या दिसा तावन आयचें पेस्त सर्गाक सोडून गेल्ल्या दिसा पर्यंत दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात, ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे विंचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्या. आयकलें गी सोमा ऐका. कालच एक बहीण म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली कोणासो एकल्याचो शर्मा आयकलो खंय तिणें आनी ती बहीण म्हणटा त्या फादरापण अशें म्हळें फादर ल्हान भुरगो आसतानांत, ल्हान बालशें आसतानांत, आमी बाप्तीम दितानाच, बाप्तीम मेळटानाच पवित्र आत्म्याचें देणें आपणायला म्हूण सांगलें फादर. हांगा जेजू कितें म्हणटा. पवित्र पुस्तकांत भावा भयणीनो, आख्या पवित्र पुस्तकांत बालशांक, नेण्ट्या बालशांक, धाकट्या भुरग्यांक बाप्तिस्म दिल्लो एक दाखलो आसा तर दाखया म्हाका.
अख्ख्या पवित्र पुस्तकांत सगळ्या बायबलांत ल्हान बालशांक ल्हान भुरग्यांक पवित्र आत्मो या कितें म्हणटा पवित्र आत्म्याचें देणे मेळिल्लो एकच एक दाखलो दाखया आसाय शिसांचेर पवित्र आत्मो केदाळा देवन आयलो जेजूचेर पवित्र आत्मो केदाळा देवन आयलो देवान विसलेल्या प्रवाद्यांचेर पवित्र आत्मो केदाळा देवन आयलो आतां कितें वाचलें जेजून आपल्या विसरून काडलेल्या शिसांक पवित्र आत्म्याचें देणे दिल्ल्या उपरांत सगळें तांकां समजलें पयलें कांयच समजूंक ना आमी तुमकां सांगता 1900 आनी 905 इस्वेंत 1995 जेन्ना देवाचे उतार आयकोन 7 दीस गुंडायन आयकोन स्वीकार करून देवाच्या उतरावरी नितळ जावन संपूर्ण तरान देवाक हांव समर्पीत जालो त्या दीस पवित्र आत्म्याचें देणे हांवें आपणायलें आनी त्या दिसावन आज पर्यंत ही घडी पर्यंत भाव भयणीनो हर एक घडी म्हणल्यार बरी जे कितें हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी आयकातात म्हजी चिंताप न्हय म्हजी जानवाय न्हय म्हजी आलोचन्यो न्हय म्हजें काल्पनीक उतार न्हय हें म्हाका उगडापीन जाल्लें सत पवित्र आत्म्यान म्हाका दाखोवन दिल्ल्यो त्यो वाटो या मिस्तर या सता देखून तेच बरें हांगा कितें बरें आमकां रायका पवित्र आत्म्या मारिफात पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे विंसून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्ल्या सरसंगती विशांत हांवें बरयलां देखून वो बरयता कोण धर्मदूतांची कृत्यां बरयल्लें कोणें लुकान सगळें ताणें बरयलां जेजून पवित्र आत्म्याक स्वीकार केल्ल्या उपरांत कितें घडलां तें सगळें ताणें बरयलां आनी देखून चवथी ओळ एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार सकळ सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजून शिसांक सांगलें तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाये तुमी जेरुसलेम सोडून वचनाये कित्याक बगार बापान म्हजे मारिफात बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावजय म्हणून वसा नाकात बापान बसयलें देणे तुमकां मेळटा पर्यंत वसा नाकात कितें तें देणे बापान जेजू मारिफात तांकां बसयलेलें देणे कितें तेंच भाव भयणीनो तें देणे तुमी आपणायल्ल्या शिवाय तुमी वसोंक सकानांत गेल्यार तुमी सुफळ जायनात बापान जेजू मुखांतर बसयलेलो पवित्र आत्मो कोणे आपणायला तो गेल्यार ताचें काम सुफळ जाता कित्याक मुखार आमी आयकता पवित्र आत्म्याच्या देण्या मुखांतर पवित्र आत्म्याच्या सक्ते मुखांतर कृपे मुखांतर आनी सर पवित्र आत्म्याच्या कृपे मुखांतर आनी सर देण्या मुखांतर तो देवाचे उतर प्रगट करतना कितें जाता मुखार आयका आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशांत म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुवावन उदकाचें स्नान दिलें जुवावन केवळ उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात गरजेचें उदकाचें स्नान सगळ्यांक मेळ्ळां वय मू क्रिस्तांव म्हणून तुमकां थारायलां वय मू तें पवित्र आत्म्याचें स्नान न्हय ल्हानपणार भुरगीं आसतना आमकां क्रिस्तांव कुटुंबां सांदेपण जोड दिल्लें या आमच्या इगज मातयेंत आमकां सांदेपण जोड दिल्लें तें उदकाचें स्नान वय पण पवित्र आत्म्याचें स्नान न्हय देवाचे उतार सांगता पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटा पर्यंत तुमी तांबा म्हणजे रावा उंतले निल्लिरी रावा वेट जायना कांय करूंक जायना सुफळ जायना प्रगट करूंक जायना देखूनच तसले कितें करतात ताच्या पदवेकाल ताच्या अधिकाराकाल ताच्या मंताकाल ताच्या मोगाकाल ताच्या कृपेकाल ताच्या सक्तेकाल ताच्या आत्म्याकाल येवच्या बदलाक संवसाराच्या पदवेदारांच्या हातांत गुडांतल्या केरां बरी जातात देखून मुखार जेन्ना पवित्र आत्मो तुजेर म्हजेर आमचेर येतलो कितें जातलें देखून रावात पवित्र आत्म्याचें स्नान घेता पर्यंत तुमी रावात आनी अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार
जेजू लागी विचारूंक लागले, सोमिया ह्याच काळार वे तू इस्रायेलाचे राज पुनर्स्थापित करतलोय. पळ्यानी जेजू कडे विचारता तू आयलाय आता केदाळा हे राज इस्रायलचे राज तू पुनर्निर्मित करतलोय. जेजून कितें म्हळे? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळे बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचे काम तुमचे न्हय. देखून सवार फुडें आमी विचारता केदाळा. जेजू म्हणटा तें काम तुमचें न्हय. केदाळा म्हणून विचारी नाकात. त्या बापान जर की त्या बापान निर्मेला ती योजन बापाचें कोणाकच अधिकार ना. आजूत फाल्यांत म्हणून बापान निर्मेला ते तुम्ही विचारचे न्हय म्हणटा जेजू. पूण तुम्ही राखोन रावाचे तितल्यान तुम्ही राखोन रावाचे. आनी पूण तुमचेर पवित्र जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तुमकां तेन्ना बळ मेळटा. आतां तुमकां बळ ना, धैर ना, गिन्यान ना, जाणवाय ना, लज आनी कितें तुमकां एका त्याची भिरांत कवजेनी आखांत पांय खमतात, हात हलतात, जिबेर तोंडांत उतरां सारकी येनात. कित्याक बेनाका म्हाकाय जातालें पयलें. अर्द मेळान 5 वर्सां हांवें उलोवंक बी येतालो, कोणा म्हाका उबे रावन कमतालो. आतां म्हाका कांय काम पिना, भेयना, भिरांती ना, कावजेनी ना, कितें म्हणा जेवन पयलें हांव चिंतिना. येवचें रावचें. तो आसा न्ही कोण? जेजून दिल्लो कोण? मजतदार, पाराक्लीत, सांगाती, बुजोनदार. तो आसा न्ही. तो चलोवन व्हरता आनी त्या दाळा तुमकां बळ मेळटलें. आनी तेन्ना उपरांत जेरुसलेमांत तुमी वेतल्यात, सगळ्या जुदेयाक तुमी वेतल्यात, आनी समारियाक तुमी वेतल्यात, आनी संवसाराच्या पोंतान पोंत तुमी वेतल्यात. पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. काल म्हाका एक आयला फोन कुवेट तावन. फादर तुमी कुवेट केदाळ येतात? तूं केदाळ ये म्हणटा तेदाळ येता म्हणे. भोवंक न्ही. फाल्यां सकाळीं आमी बायसरल्या गोंया भोवंक कित्याक? देवाचें उतार दिवंक खंय धाडटा थंय वेचें. कोणा विचारूंक काय? खंय तो पवित्र आत्मा व्हरता? सगळ्यांनी येला म्हाका ताणें. हांव तुमचे मुखार उबो आसल्यार ह्याच घडये कितल्या संस्थाच्या पोंतान पोंत म्हजो ताळो घासता थंय. भाऊ एलियास मेळ्ळो तो दुबयतावन आयला आनी ताका एकलो हिंदू भाव खंय मंजुनाथ म्हणलो भाव तो वेबसायट उक्ती करन, तो युट्यूबार म्हजे परे शिकोवन आयकोन या आमच्या भावाक एलियासा सांगता खंय. फादर जेरियेवर ही संदेश बंदी दे, फादर जेरियेवर हा संदेश बंदी दे म्हणून. भाऊ एलियास आता येवन मेळोन गेलो म्हाका थंय आसा बसून. तुम्ही चिंतात केदाळा कुवेट आता भियेनाका. कुवेट न्ही सगळ्यांनी पावला हांव. आतां पावनातल्या जाग्यांक पावला. न्यूझीलंड म्हज्या दोळ्यांनी पळोवना जाल्यार न्यूझीलंडांत आसले आमचे पुराय जायते क्रिस्तांव भाव भयणी म्हजो ताळो ते आयकतात. हांव ऑस्ट्रेलियाक पावना जाल्यार ऑस्ट्रेलियांत आसले जायते जाणां म्हजो ताळो ते आयकतात. हांव वेस्ट आफ्रिकाक पावना जाल्यार जायते जाणां थंय म्हजो ताळो आयकतात. वेस्ट इंडिजांत हांव सुमार तेका 4 जाणांनी म्हाका फोन केलो. हांव थंय येदो पावोंक ना जाल्यार थंय म्हजो ताळो आयकतात. युकेक हांव पावना, आयर्लंडाक हांव पावना, थंय ताळो आयकतात. कोण हे येला थंय? हे देवाचे उतार ते कोण येला? सांगा. हांव खुद्द गेलाय? ह्या म्हज्या वडिलांनी धाडलाय? या म्हजे पुरा कितें DVD VCD आसले कोणे म्हणी प्रत्येक तरान आमकां जाय म्हण थंय धाडला ते? हें काम कोणाचें? देखून भावा भयणीनो आज आमी संतोष पावता जावं पण हांगासर आमी गजयता पण तांच्या घरांनी ते वाजयतात. आयकल्ल्यांचे दोळे भिजयतात. बेश्टेच न्ही. आनी हें करूंक धैर्य कोणें दिला? पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना हें फावत जाला. तेदाळच्या काळार जेरुसलेमांत, जुदेयांत, समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतान पोंत हें आजी भाव भयणीनो जावनूच आसा. देखून आमी धैर्यादीक जाता, आमी आनीक चड आनी चड प्रेरीत जाता, आमी आनीक चड आनी चड पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन प्रेरणान आनीक देवाक प्रकट करूंक आमी धैर्यान मुखार वेता. मुखार ऐका. ताणें इतलें सांगून जाताच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबान व्हेलो. पळया न्ही वडोलचो सकाळीं हांव उलयतना
ही गरमी हे खाम सदां न्ही तर सोमार आता सोनम कोडून आसतना इतली पुरासन जाता म्हणटाना हांव वडोल स्विनी गाड्या म्हणटालो जेजू केदाळ चुकोवन धांवतालो म्हाका सट्टकन मती गायलें तोय लोकांक उलोवन उलोवन अजापां करन आसल्यांक बरें करन खावंक दिवन पिवंक दिवन सगळें दिवन लोकांची केट ताच्या फाटल्यान येताना तो चुकोवन येतलो चुकोवन धांवन येतले बरें विंगड कितले पटी म्हणटालो या साहेबा वो लोक आसो जो म्हाका सोडिना खंय 2 टायर कर या न्हंयच्या पलतडी वचून थंय रावया म्हणून त्या दारा लोक धांवून वचो तेने येवन थंय राखतलो वय मू पण जेजू चुकोवन येतलो की ना ताका पुरो जायनातले ताका न्हीद काडून सोडटले देखून तो 2 न्हिदलो वय मू सगळो दीस भोवमान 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 मागीर न्हंयच्या आलतोडीतल्यान पलतडी येताना 2 न्हिदो ना तो शीस न्हिदिल्ले तुम्ही म्हणून पुरो तो कित्याक न्हिदिल्लो म्हणून कित्याक न्हिदिल्लो हांगा लोकांक सांगून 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 आसल्यां बरें कन कन आसल्यांचे देवसार धांवून धांवून तो तकला वय मू हे 2 वचताना तो न्हिदला वय मू वय की न्ही पळया भाव भयणीन तरी आतां सबारपणे हांवें चिंतालो आमकां काय बोब मारूंक लायलांगी आमकां काय थोडे पटी दुखता अर्दें धाडता कांय ना गे तेन्ना म्हाका उडास काडलो हांवें विशव घेतला तुवें वच विशव घे म्हणून पूण ह्या प्रमाणे भाव भयणीन पवित्र आत्म्याचें काम करनंत आसा आमी चिंता काल एक सोनवाराची रेती दिली मात्र म्हणून ना सोनवाराचे रेत्युरेचे ते लिसांव आनी मिसांव आनी जे कितें तुमकां आमी दिलां ते आमी न्ही दिल्ल्या बरीत थंय गाजोवन ते वाजोवन ते आयकोन ते लोक जाणा जावनूच आसा प्रेज द लॉर्ड पळया न्ही पवित्र आत्म्याचें काम हें जेरीचें काम न्ही वय की हो हांगा एक दीस रेती दिवन थंय थकला म्हणून बसला वय मू पण त्याच वेळार पवित्र आत्म्यान कितें केलां तेंच देवाचें उतार VCD रुपार DVD रुपार त्या DMSworld.in त्या युट्यूबाचेर त्या फेसबुकाचेर आनी जायत्या भाव भयणी तावन हेरांक तें मागीर कितें फॉरवर्ड जावन ईमेलांचेर देवाचें उतार परगट जावनूच आसा कोणाक साक्ष जावन जेरीक साक्ष जावन न्ही कोणाक साक्ष जावन ताका साक्ष जावन सर्गा सोडून गेल्ल्या खऱ्या निजा एका सोम्या सोडून दाराक साक्ष जावन देखूनच हें काम ताणें शिसांक दिलें आनी तो वयर सोडून गेलो आतां ताणें पाटी येयचे जाल्यार कोणें तयार करीचे बेगीन पाटी येता तो तुवें आनी हांवें पवित्र आत्म्याचें देणे आपणायलेल्यांनी लोकांक म्हणजे ताच्या देवाच्या भुरग्यांक सांगात हाण्ण तयार करतना तो पाटी येता तांकां आपोवन व्हरूंक पूण आतां करीचें कोणें काम कोण ऐका मुखार ऐका अशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाक दीस लावन आसतना दवे मस्तूर न्हेसतले 2 जण एकासने ताचे सुशेन उबे जाले तांच्या मुखारच सोडून येता तांचो बरोसो तांचो भावार्थ पातीन वडोल वाचतना हांवें ती चिंतलें हें तांकां फावो जालें न्ही पळोवंक हें तांकां फावो जालें न्ही दोळ्यांनी देखूंक आज त्या भावार्थानूच न्ही तांणी देवाक जेजूक प्रगट केलो आमकां तें ना जाल्यार आमी वताना सडटना पळोवंक ना जाल्यार आमी देवाचें उतर आयकून वाचून सतमंत हांव देखून तें प्रगट करता न्ही पळया फरक पळया देखून हें उतार आमकां आज स्विकार करूंक कुरपा कोणाची ही कुरपा कोणाची हें उतार आमी कित्याक प्रगट करता कोणें सांगलां म्हणून गी ना पवित्र आत्म्यान तें आमकां उगडा पेंकेलां कळयलां मात्र न्ही ताच्या पदवे वरवीं ताणें ती पदवी दिल्या आनी ती पदवी आमी आपणायल्या त्या पदवे काल हें काम मुखार सरून आमी आसाव आतां तुमकां आनी एक सवाल विचारता ह्या संवसारांत तुमी चिंतून सांगा व्हडली पदवी वर्ती पदवी श्रेश्ठ पदवी खंयची सांगा सांगा ह्या संवसारांत खंयच्या देशांत खंयच्या मनशाक श्रेश्ठ व्हडली पदवी म्हळ्यार खंयची सांगा अमेरिकाचो अध्यक्ष जावची गी या जपानाचो प्रायम मिनिस्टर जावची गी सांगा या भारताचो प्रायम मिनिस्टर जावची गी नाही संवसारांतल्या तुमच्या दोळ्या मुखार तुमकां व्हडली म्हूण दिसची पदवी खंयची एक राय जावन राजवट चलोवची गी पाप साहेबाची ती पदवी कांयच न्ही आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां आयको मेळटा
एफेसकारां बरोवन संवसारांतली खंयचीच पदवी ताणें आपणायल्ल्या पदवे मुखार, ताणें आपणायल्ल्या राजवटके मुखार, ताणें आपणायल्ल्या महिमे मुखार संवसाराची खंयचीच पदवी, कोणाचीच पदवी कांयच न्ही. ऐका आयच्या दुसऱ्या वचपान एफेसकारां बयल्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी वळ 21 तावन एफिशियन्स चॅप्टर 1 and verse 21. ऐका. समेस्त प्रधान्या आणि अधिकाऱ्या कितले अधिकारी आसोंदी, कितले प्रधानी आसोंदी, प्रधानमंत्री आसोंदी, पदव्या आणि प्रभुत्वा वयर कितल्योय संवसारांतल्यो पदव्यो आसोंदी, प्रेसिडेंट, चेअरमॅन, MD, मॅनेजिंग डायरेक्टर, CEO, आनी कहले मॅनेजर, आनी कहले तूं म्हणलें बाप साहेब, जोर साहेब, आनी खंयचो साहेब आसोंदी, खंयचे आसोंदी. प्रभुत्वा वयर खंयच्या प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज चलयता. क्रिस्त आपले राज चलयता. ताचे वरणी वर्ती पदवी, ताजे वरणी ताणें आपणायलेल्या पदवे प्रास ओडली पदवी खंयचीच कोणाचीच खंयसरी ना. देखून आमी म्हणटा नेंगी मिसा वेळार कित्याक राजवटकी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या आज हे सत उगडाप्यान जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीन आज आमी अशें उलोवंक शकता. ताजो स्थान मान, ताजी पदवी अधिकार, ताजी राजवटकी कोणाकच केदींकच खंयच्याच रितीन दिवंक आमी शकचे ना आनी दिना. ते वास परतून वास 21वी वळ परतून वास. ऐका चित दिवन ऐका देवाची उता कितें म्हणटा. समेस्त प्राधान्य आणि अधिकार्या, समेस्त अधिकार्या, पदव्या आणि प्रभुत्वा समेस्त वयर पदव्या आणि समेस्त अधिकार्या, प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले रास चलयता. आपले रास चलयता. देखून त्या पदवे काल ही पदवी हांवें आपणायल्या पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं, पवित्र आत्म्याच्या ध्याना वरवीं, पवित्र आत्म्याच्या सक्ते वरवीं, पवित्र आत्म्याच्या कृपे वरवीं. ताच्या पदवे खाल हें काम दैवीक मिसांव, डिवायन मिशन मुखारसून आसा आनी ताची तयारी आमी करनासा. ताचे सरशी लोकांक येवंक आमी तयार करता आनी ताचे सरशी आयिल्ल्यांक तो उंच उबारता. मुखार ऐका. ह्या संसाराचे वा फुडल्या संसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी वर्ती. देखून ती पदवी कितें म्हणल्यार समजल्ले ह्या संसाराच्या पदवेक आशेनात. वडोल बाबा संतोशानी सांगले आनी ह्या संसाराच्या पदवेक आशिल्ले ते देवाचो मोग करूंक शकनात. ह्या संसाराच्या पदवेकाल आशिल्ले देवाची सेवा करूंक शकचे नात. खंडी जायना. देखून सर पदवे प्रासवर्ती पदवी ताणें आपणायल्या आनी सर वस्तू ताच्या पांयांतळा घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचे मस्तक नेमला. ताच्या पांयांतळा सगळे जेजूच्या पांयांतळा, सगळो संसारच ताच्या पांयांतळा. हाच्या पयलीं जेजूचें नांव म्हणली शिकोवन हांवें दिल्या तुमकां. हरी एक जीब संसारांत, पाताळांत, सर्गांत. हरी एक दिंबी हांगासर सर्गार आनी पाताळांत. ताच्या मुखार मोडटली आनी सोमी जेजू सोमी म्हणून सदां काळ ताका वाकाणटली. हरी एक दिंबी. देखून भाव भयणींनी सत तुवें आनी हांवें मानून घेतला जाल्यार तो दीस येताना तुका आनी म्हाका आमकांय संवसाराक आदे वचपाक दीस येताना वयर वचूंक कश्ट आमकां हळू व्हरता. हांवें सांगलां न्ही गे कोण ताजे सवय हांगा आसा तो ताजे सवय मरता, ताजे सवय उरता म्हणून सांगू न्हय. पूण खंयी एक फावटी ताजे सांगता आसलो तुजो श्वास येताना तो तुजे सवय आसचो ना. केदाळ केन्नाय तुजे सवय आसचे बरी. ताका सांगता चिटकोवन ताका घट्ट धरून ताच्या वेंगेंत, ताच्या गोपांत आनी ताच्या एकवटांत आसूंक कुशी वरा. देखून सायच्या वांजेलांत आमी आयकता लुकासो वांजेल आवस्वर 26 आनी ओळ 40 आनी 57. ऐका. देखून तुझ्या आनी म्हणजे आमचें काम कितें या जेजूक प्रगट करचें. या जेजूच्या नांवान सगळ्यांक त्या पदवेकाल, त्या अधिकाराकाल हाडचें काम तुझ्या आनी म्हणजे आमचें जावन आसा. ऐका. इस पदवी ताणें ताच्याशी सांग दिल्या. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजसारकें
तांचे मोतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें, अशें पयलींच बरोवन आसा, क्रिस्तान कस सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ते सगळे आमच्या मुखार रुजू जाला, रुजू केला ताणें. कश्ट सोसल्या तर दगदोनी सोसल्या, कुर्साच्या मोरान ताणें आपणायला, कुर्सा तो बलीस जाला आनी रगत व्हरून कुर्सार मोरोन तो जीवन जाला. मात्रणी आयच्या दिसा आमी उडास काडटा, जीवन जाल्लो सर्गाक, जीवन जाल्लो समी जेजू सर्गाक सोडून गेला. आनी देखून आमचें काम कितें मुखार? ताच्या नांवान जिणी बदलापाचो आनी पातकांच्या बोगसण्याचो संदेश जेरुसलेमांतावन सुरू करून सर पोरजांक परगट करूंक जाय. देखून तुझ्या आनी म्हजें काम ताच्या नांवान जिणी बदला, ताच्या नांवान तुमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोडा, ताच्या नांवान तुमकांच तुमी तयार करा वचोंक खंयसर बापाच्या घरा. देखून हांवें साहित्य सांगला न्ही, मेले इरुदु नम्म मने इल्ली इरुदु सुम्मने सांगून हांवें. मेले इरुदु नम्म मने इल्ली इरुदु आमचे शाश्वत घर खंयचे? यात्रिकामी सर जावन आसा, बासायल्या गावाक पयन करता, तुझ्या आदारार पातयेता, तुझी ससाय मागता. मेलिरुदु नम्म इल्लिरुदु. देखून हांगा म्हज्या नांवार हें आसा, म्हज्या नांवार तें आसा, हें घर म्हजें, हो जागो म्हजो, हें भांगार म्हजें आनी हें कितें म्हजें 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 म्हणून हांगा व्हडलें वजें बांदल्यार तें वजें तुका वंडरतलें, वयर वचोंक सोडचें ना. ताका घट्ट धरा. कोणाक? खंडीत. कोणे जेजू घट्ट धरला तो खंडीत जेजू सांगता वयर येता. आनी वयर गेल्ले मागीर सकले येता. एवढे सारले तुमकां उमीन सडटा सडटा पूण देवाना. जेजूक धरलो सडटा सडटा देंवन ते, जेजूक धरलो सडटा सडटा देंवन ते. आनी जेन्ना पावसा बरी जेजू देंवन येता, आमी सत्रे बरी वयर येता गी ना? तुजी आनी म्हजी सत्री उक्ती जाता की ना? जेजू येताना तुजी आनी म्हजी आमची सत्री खंडीत उक्ती जाता आनी ती सत्री आमकां वयर व्हरता. देखून भाव भयणी, हें गरजेचें. आमी जिवंत आसतना ताका परगट करचें. जिवंत आसतना जिणे बदला आनी पातकांच्या बॉक्सांनी जोडा. कित्याक आमी वाचता जुवान सुवांजेला वचो 3:16 जॉन 3:16 ताका सत म्हणटली, ताका सत म्हणटल्याचो कोणाचो नाश जावचो ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, देवान संसार असो असोय मोग केलो, देवान संसार असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या, कोणाचोच नाश जायना जावच्या, कोणाचोच नाश जायना जावच्या. देखून जेजू सत म्हणटल्या सो कोणाचोच नाश जावन तो हिंदू या मुस्लिम, क्रिस्तांव या पेंतेकोस्ताचो या कॅथोलिक धर्माचो या प्रोटेस्टंट धर्म, कोणी तो जावन दी. ताका सत मानतल्या कोणाचोच नाश. देखून धर्माक धर्न रावल्यार तुमी वयर पावचे नात. या तुमच्या जातीक कातीक धर रावल्यार तुमी वयर पावचे नात. तुमची भास म्हणून तुमी भाशेक धर रावल्यार वयर पावचे नात. तुमची मांड कुरपण म्हणून तुमच्या मावाक आनी फागूर मायेक धर रावल्यार वयर पावचे नात. म्हज्या विकारान सांगला, म्हज्या आनी कोणा सांगला तांकां धर रावल्यार वयर पावचे नात. कोणाक घट्ट धरीचे? कोणाक धरीचे? कोण सर्गींत हांव देवान आयला तो एकलो शिवाय आनी कोणी सर्गाक सोडून गेल्लो ना. परत्यान वास जुवांच्या वांजलांत अवस्वर 3 आनी वळ 13 जॉन चॅप्टर 3:13 ताका एकल्याक शिवाय सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणूच सर्गी सोडून गेल्लो ना. तरी ताका घट्ट धरा. सर्गा सोडून गेल्या जेजूक कोण घट्ट धरता तोय एक दीस जेजू सवय सर्गार ताच्या महिमेंत भागीदार जाता. देखून हांव इस्रायल गेल्ल्या वेळार 2007 इसवेंत जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या त्या स्वर्गारोहणाच्या त्या जाग्यार हांव पावलो, त्या गुड्यार.
आणि त्या गार्डान सांगले हांगाच जेजूचे स्वर्गारोहण, एसेन्शन ऑफ द लॉर्ड, हांगात हांव ताका उंच उबारलो म्हणून. थंय सरपडोन जेजू कडेन इतल्यान मागलें, स्वामी तूं हांगात हांव कसो वयत गेल्यार तुका दर न्ही दीस आमकांय वयर वचोंक तूं फावो कर, तुका दर न्ही. ताका सोडल्यार वचना आमी, ताका सोडल्यार खंडीत वचना. तुम्ही खंयच्या सांता सांतेन एक मरियम एक दर रावल्यार वचना ती नाका, ती गेल्या ती पावल्यान थंय आनी तांकां खंय दर रावल्यार. देखून जेजू घट्ट धरा, तो मात येतलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान तुका आनी म्हाका तो आपोवन व्हरतलो. देखून बापाच्या घरा म्हणल्यार त्या सिडीन तुम्ही आयकलां जायतीं गंतरां आसात बापाच्या घरात. या हांव जेता म्हणल्यार त्या तुवें आसा, हांव वेता आतां बापाच्या घरा, हांव थंय रावता बापाच्या घरा. आयकोण्या तुमी बापाच्या घरा म्हणल्यार सिडींत, हांव वेता आतां बापाच्या घरा, हांव सदांच रावता सर्गींच्या घरा, हांव सगळ्यांक मेळटा जेजूच्या घरा, हांव थंय जियेता ससनाच्या काळाक, हांव जियेता ससनाचें जिवीत हांव जियेता, हांव संतोष पावता सर्गींच्या राजान, हांव सुख थंय भोगता बापाच्या गोपान, हांव शांती जोडटा जेजूच्या आंगणान, हांव स्तुती करता आंजांच्या मेळान, हांव जियेता ससनाचें जिवीत हांव जियेता, हांव सेवा करता देवाच्या घरान, हांव उल्हास भोगता भोगतांच्या मेळान, हांव गायन करता बडव्याच्या पोंगडान, हांव विशेव घेता जेजूच्या काळजान, हांव जियेता ससनाचें जिवीत हांव जियेता. जेजूच्या काळजांत विशेव घेवंक कशें व्हरताय तर हांगा आसतनाच जेजूच्या पांयान तळा, जेजूच्या नांवान तूं देवाचे उतार स्विकार कर आनी जेजूक सत मान आनी तेंच उतार हेरांकी दी, जिणी बदलूंक आनी पातकांच्या बॉक्सान जोडूंक आनी जेजूच्या नांवान खंडीत जावन ताणें बसयलेलें तें ससनाचें जिवीत आपणावंक. हेंच भाग तुका आनी म्हाका देवाचे उतार आयकून स्विकार केल्या हर एकल्याक तें फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. संगी भेटता सोम्याचे हे जीवन स्वीकार तू कर वडपणाता आमचे मागणे आराधना समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कंदेसारा समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नखेत्र उत्सवाच्या आदाराक सर्वेस्पौर मानून घेऊ. सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुवें बसयलेल्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तुझ्या उतरा मुखांतर सता आनी मिसर आमी जाणा जावन सदांच तुज्या पुता ते आमचो भावार्थ तीर दवरूंक आनी ताका सत मानलेल्या वरी तुवें बसयलेलें तें जिवीत आपणाक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नव्हे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक थंय उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वाय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीस्सो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय.
पवित्र आत्म्यावर आमकां मरीच्या उदरान ताणें कोट घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें. मरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देतो ताणें समेत भोगतां सांगाती तुजे मायमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा करस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासोती समर्पणची. तेच बरें जेवण जाता आसतना कास घेतले तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें मुखसेने मेळच्याक तुमचे पासोतन समेज मनशां पासोतें वारावतलें. हें तुमी म्हज्या उडासाक करात. बावार्थ सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिविताचो उंडय सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाक सरगोळी बापा हे सगळ्या मणियारां सेवकांक पवित्र आत्म्यान भरून तुजें उतार परगट करतल्या स तुज्या मणियारांक आनी ते सतमंतल्या स तुज्या भुरग्यांक तुज्या प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या सर आमच्या भावा भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कॉर्मरे देवाच्या संगती भगवान धर्मदूतान सर खाळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बघोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्प्रास वायटा विघ्नांतलें तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय दादोसकाय संपूर्णकाय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचें बरोवशान त्रेक जाल्यांक आमकां तुजें उदार काकूळ सर पातकांतलें तूं सुटय आनी सर
आकांतांतली तूं आमकां वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दामणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुच्या भावार्थाचेर तुजे दीस घाल. तुजे कुशे परमेन तिकाणी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी तांय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे समें आसो. तुमचे सुमे आसो. एकामेकां आमी शांती देवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता. ती आमच्या जट्टी आनी कास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखात तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शिळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप करता ती. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावोना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुजे खाण दी आमकां. हुंदो सरिसो दी सोम्या आमकां आयच्या दिसा. यात्रिका आमी सर जावन आसा. भासयल्या गांवाक पयरान करता. तुज्या दाराक पातयेता. तुजी ससाय मागता. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या ह्या पवित्र बलिदानांत आमी तुजी भुरगीं वांटो घेवन तुका सत मानता आनी ताच्या पदवे काल आनी अधिकारा काल ताच्या उतरां प्रमाणे जिवंक कुशी व्हरता. तर सदांच तुज्या सर्गीच्या राजाचे नगारीक जावन ससनाच्या जिविताचो बरवसो दवरून जियोंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो करो सोमी सोडवणदार म्हणून आमी हर एकल्याने स्विकार करून ताजो तो संदेश हेरांक दिवन तांणी ताचे सचिवांची वाट जावचे बरी आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आनी कृपेन तूं भर. ही मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सव्वे आसो. सर्पद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालून. आमेन. हो सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानेन तुमकां धाडटा.